नमस्कार माझ्या इष्टिष्टींनो. आयज सोनाली घेऊन येयला पावस या विशयाचेर एक कविता. चला तर ऐकूयात पावस. आतांचो पावस आनी आमी अणभवलेलो पावस. आतांचो पावस आनी आमी अणभवलेलो पावस यात खूब यादी जाग्यो करून आयल्यो. खूब यादी जाग्यो करून आयल्यो. ह्यो पावळ्यो आनी त्यो पावळ्यो फरक तो खूबच जाणवलो. ह्यो पावळ्यो आनी त्यो पावळ्यो फरक तो खूबच जाणवलो. शाळेंत वताना भिजिल्लो गणवेश दोळ्या मुखार दिसलो. शाळेंत वताना भिजिल्लो गणवेश दोळ्या मुखार दिसलो. एका सत्रेन इश्टिणीचो मोग याद आयलो. एका सत्रेन इश्टिणीचो मोग याद आयलो. आतांचो पावस आनी आमी अणभवलेलो पावस खूब यादी जाग्यो करून आयलो. पाळणींतल्यान चलतना शेणाचो वास, वाट काडटनाचो वाटेवयलो चिखल दिसलो. पाळणींतल्यान चलतना शेणाचो वास, वाट काडटनाचो वाटेवयलो चिखल दिसलो. जोत्यांनी उसळपी माती आनी तोच गणवेशार उसळटना थेंबो दिसलो. जोत्यांनी उसळपी माती आनी तोच गणवेशार उसळटना चिखलाचे थेंबे दिसलो. आतांचो पावस आनी आमी अणभवलेलो पावस खूब यादी जागो करून आयलो. खरेंच आमचो तो वेगळोच पावसाळो. खरेंच आमचो तो वेगळोच पावसाळो आयज यादींनी भरलो. परतून तो दीस ना येवचो, पूण ह्याच पावसान यादींनी अणभवलो. खऱ्यांनीच आयज तो आनंद घेतलो. खरेंच आमचो तो वेगळोच पावसाळो आयच्या यादींनी भरलो. परतून तो दीस ना येवचो, पूण ह्याच पावसान यादींनी अणभवलेलो. खऱ्यांनीच आयज तो आनंद घेतलो. आतांचो पावस आनी आमी अणभवलेलो पावस हातूंतलो फरक खूबच जाणवलो. हातूंतलो खूबच फरक जाणवलो. तर इश्टिनो, ही कविता कशी लागली हें जरूर कळोवचें. तो पर्यंत हें सोनाली देव बरें करूं म्हणटा.